आरएसएसचो गोंयचो मुखेली सुभाष वेलिंगकरान राजकारणात देऊन दाखोवचें म्हूण बीजेपीचो खासदार नरेंद्र सावयकारान भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचेर बॉम्ब घालो. ते उपरांत मंचान सावयकाराचो निशेध केलो आनी गोंयभर ताचे पुतळे जळयले. आदलो विरोधी पक्ष फुडारी मनोहर पर्रीकार सध्या मायभास आंदोलनात विलन जाला. 24 वरां भितर पर्रीकारान मंचाक जाप दिली. इंग्लीश स्कुलांचो दर्जो बरो म्हूण लोक भुरग्यांक इंग्लीश शाळांनी घालता. कोंकणी मराठी शाळांचो दर्जो सुदारूंक लक्ष दियात म्हूण तो पणजे जाहीर उलयलो. गणितान गोंयकार 26व्या काय 27व्या सायन्स आनी गणित कोंकणी मराठी मातृभाशेन शिक्षण जो शिकता ताजी गणित सायन्स सरास बरें जाता. आमची क्वॉलिटी देंवल्ली आसा. पण ताजें राजकारण जावंक जायना. तुमी ताळयो मारून ताजें राजकारण न जाता बऱ्यो शाळा कश्यो येतल्यो हाजो विचार करचो पडटलो. तो विचार कोण करना. प्रत्येक जाण पुतळे जळोवपाक धांवूंक लागल्या. अरे पुतळे जळयतले जाल्यार खूब आहा पुतळे. पाकिस्तानचे पुतळे आशिल्ले जळयतले जाल्यार. मुशर्रफाचे आशिल्ले ते कोण तो पठाणकोटाक कोणें धाडलो तो JUAचो ताजे आशिल्ले. पुतळे जाळून हें काम जावचें ना. हाज्या खातीर कश्ट करचे पडटले. शिक्षण क्षेत्रांत काम करचें पडटलें आनी मातृभाशेन शिक्षण संस्था उब्यो करच्यो पडटल्यो. लोकांक शाळा जाय आसता कोंकणी मराठी पण क्वॉलिटी एज्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. गरज आसा आमी बऱ्यो शाळा निर्माण करपाची. फाटल्या काळान सरकारी शाळा ज्यो आयल्यो ताजी अत्यंत खराब स्थिती आशिल्ली म्हणून लोकांनी दुसऱ्या शाळांनी घालपाक सुरवात केली. बऱ्यो शाळा दिसली लोकांक जाल्यार मराठी कोंकणीच वतले. एनर्जी पुतळे जावच्या पेक्षा त्या शाळेची क्वॉलिटी कशी इम्प्रूव जातली हाजेर जर घाले जाल्यार म्हाका दिसता मातृभाशेचे आनी भुरग्याच्या शिक्षणाचे आनी फुडल्या पिडयेचे कल्याण जातलें. दिशा ही आसूंक जाय. डायसेसनाचे 139 इंग्लीश स्कुलांचे अनुदान बंद केल्यार कोंकणी मराठी शाळांक खंय तांचे 29,000 भुरग्यांचो भार पेलवचो ना. बरें एकदम शाळा समजा काही शाळांक तांकां इंग्लीश मिडियम दिला तांची ग्रांट बंद केली आनी 29,000 भुरगीं समजा मराठी गेली जाल्यार तांकां खंय एकोमोडेट करपाचें 29,000 भुरग्यांक. सो अशे एडमिनिस्ट्रेटीव प्रॉब्लेम खूब आसता. पण ताका खरें सोल्युशन ह्यो बरें कारण मराठीचे इंग्लिशीक वचपाक लागले हाजें कारण पुअर क्वॉलिटी ऑफ मराठी स्कुल्स ऑफ सरकारी. कोंकणी आशिल्ल्यो डायसेसनाच्यो 139 शाळा सरकारी अनुदान मेळटनाच राती भितर इंग्लीश जाल्ल्यो. त्यो खंय आतां आशिल्ल्यो तश्यो करप परवडपाचें ना म्हूण पर्रीकाराचो आर्गुमेंट. आंदोलनां करपाचें सोडून कोंकणी मराठी शाळा सुदारपाचेर लक्ष दियात म्हूण ताणें तोमणोय मारला. बीजेपी सरकारान केल्ल्यो गजाली जिरोवंक आदलो विरोधी पक्ष फुडारी आनी आदल्या मुख्यमंत्र्याचे नवे नवे आर्गुमेंट येत आसात. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.